पळय कसो जाला रोड तो हेजो डांबर मेळ जाला व्हांवला डांबर हेजो आनी दिसान दिसा वाडत आहा. हे मातशे 3 कडेन आला हे जॉयंट जाला आनी 2 कडेन आला. तशेंच फाटल्यान आमी दाखयला थंयसरूय वाडटा आनी डांबर इतलो आतां हांगा येवन रावला पळय उंच जाला. 2 व्हिलरवाले आतां म्हाका कितलेच लोकांक रातचे पडटात म्हणून आनी काळो गांव म्हणून एक व्हिडिओ करचे म्हणून ताका लागून आतां व्हिडिओ करूंक येयला. पळय भितरलो पयलींचो ओरिजिनल कितें रोड आहा तो दिसता. कसलो डांबर घातलेलो कितें हांव न्हू कितें तें 2 व्हिलरान सामकें डेंजरस जेन्ना सायडीक घेतात पळय. आनी हांगा जाल्यार कितें व्हडले ट्रक येतात तेन्ना 2 व्हिलरवाले लेफ्टान रावतात तांकां लेफ्टान रावचें पडटा आनी तेन्ना हांगा पावले काय मागीर मरपाचें कामां. शेखर नाग गोवा यूट्यूब चॅनल हांव आतां सर्वीस रोडाचेर आहा. जो सर्वीस रोड पेडे जंक्शना कडसून डायवर्शन दिला फ्लायओवराक लागून हायवेच्यो गाडयो सगळ्यो हेवटेन येतात त्या सर्वीस रोडाचेर हांव आहा. हो सर्वीस रोड इतलो आतां डेंजरस जालोला. एक्सिडंट तर जायत आहात कित्याक पयलेच हो सर्वीस रोड नॅरो आहा आनी तितून व्हडले ट्रक गाडयो रातच्यो दिसाच्यो सबंद दीस रात हांगासर येता वयतात आनी तितून आतां हे रस्त्याचे प्रॉब्लम जाल्लेले आहा. आतां आमी पळयता हेका आतां खूब दीस जाले आतां रस्तो हो व्हांवता हो मेळ जाता रस्तो हो डांबर वयता हेजो मातशें करून आतां कितलेंच जाल्लेलें पळय दिसता पळय कशें तें. हांव नको हांवें फर्स्ट टायम पळयलें डांबर वयता तें. आदलो कसलो रस्तो आसलेलो तो दाखयता रस्तो भितर हय आनी अशें पळय हेका दाखय हे पळय अशें वयतात न्हू नो एंड बीन दिवन न्हू थंय कॅमेरा लायल्यात तरी भियानात कशेंच कितें हे चड कोण 2 व्हिलरवाले तितून 4 व्हिलर वयता. आमी व्हिडिओ दाखयलो कितें ह्या रोडाचेर कितले स्कुटर रातच्यो पडटात आनी हांगासर फूल डार्क ब्लॅक आवट हांगासर एक लायट पॅटर्न हांगासर कितें इतलो काळो आसता आनी ज्यो स्कुटरी रॉंग सायडीन येतात त्या हो हायवे रोड हो तो मदीं आहा तो जेन्ना ते टार जंक्शन काडटा सर्वीस रोडासून वयर हायवेर पावतात परते मागीर हो आतां हायवेच जाला. हे पयलींचे सोडा दाखयता आनी बंद करा येवपाचें हेवटेन एक वर्स पर मातशें हें करा पासियेंस काडा तुमकां आतां तो फ्लायओवर मेळटा अंडरपास कांय ना रिस्क घेतात तितून हे पळय ही रिस्क पळय हें हांगा जाला तो हें फाटल्यान अशेंच जाल्लेलें आहा. रस्तो हांव नको कसलो रस्तो केला तर कितें मिक्स केलें हितून हांव नको हितून डांबरान ह्या कितें घातलेलें हांवें सर फर्स्ट टायम पळयलां अशें कित्याक पंचो रस्तो तो दिसता पळय आदलो कसलो सिमेंटाचो आसलो कितें तें पळय हांगा दिसता पळय हें दाखय उदय मातशें हें पळय पळय हें सुद्दां दिसता म्हणजे हेजो डांबर वचत आहा. हांव सुद्दां पळयतालो फाटल्या म्हयन्यांकसून मातशें वयता तशें फाटल्यान जालां तशें आनी हांगासर आतां कशें जालां पळय हें दाखय पयलीं कितलें आतां वयर सकयल जालां पळय 2 व्हिलरवाले पडत आसतात आनी आमकां फोन येत आसतात ताका लागून आतां म्हणल्यार आमी व्हिडिओ करुया म्हणून ताका लागून म्हाज्या उदय हिरवे आहा फाटलें दाखयतलो तुमकां तो. म्हाजें नांव उदय हिरवे. आतां शेखर भाईन उलयल्लो आसा आतां हांगासर एक आसा पळय हें व्हांवता पळय कशें हेतून म्हाका दिसता कितें कसलें कॅमिकल घातला कितें घातला आमकां कांय हितूंतली नॉलेज ना पण आमी दाखयतात पोंचे सिमेंट दिसता आनी वयर ते डांबर व्हांवला. डांबर व्हांवताना फर्स्ट टायम हांवें हें पळयलें अशें व्हांवताना कसलें कॅमिकल तें हांव नको. गाडयेचो पेंट मारताले पयलीं फियाटी गॅम्बा शिटर एक टॅम्पो मातसो व्हांवलो ते लांबी भरून घालताले आनी ते पेंट मारताले परत म्हणजे ते बसोंक जाय म्हणून तशी परिस्थिती जाल्या अशें फर्स्ट टायम पळयलें हां. अरे हांव म्हणटा कितें अरे तुमी सर्वीस रोड केल्यात तो जाल्यार हायवे सद्या गाडयो पळय कशी स्पिडीन येतात आंगार येतात आनी 2 व्हिलर येतात एकटो पडटलो आसलो बाबा सायडीक म्हाका पळोवन तेणी आपल्या सायडीक घेतली आं. आनी हें करतना हांगासून कंप्लीट तुमी हॉट मिक्स करूंक असले न्हू हे लोकांचो जीव धोक्यान घालूं नाकात. तुमी बिंदास वयताले आनी बिंदास येताले आतां 2 व्हिलर आतां 2 व्हिलर जर येयलो 2 व्हिलर घेवन तेणी कितें करपाचें आं. 4 व्हिलर मातशें कंट्रोल जावंक शकता 2 व्हिलर समजो वयतलो भितर तो तेन्ना बेगींतल्या बेगीन तुमी काम करचें आनी इतलेंच काम करूं नाका. थंयसर हॉट मिक्स घाला थंय काय व्हाळना हांगासर व्हाळना व्हाळ हो बाबा व्हडलो आसा हांगासर तें नांव मागता तुमचे कडेन हांगासरूय घाला तो हो म्हाका दिसता मिनिमम 1.5 मिटर सुमार आहा तेचेरूय घालचो. आतां गरज आहा कित्याक 1.5 वर्स लागतले तो फ्लायओवर जावपाक आतां हें मातशें रुंदाय जावंक जाय आतां आनी तेतून डांबर घालतना असलो घालून ना डांबर सांग मिक्स केलेलो कॅमिकल घातलेलो परते हाय जाता सांगते. आनी आतां परत एक सांगता हांव आतां तो फ्लायओवर जावपाक मिनिमम आतां शेखर भाईन उलयला 1.5 वर्स लागतलो म्हणून
पण तुम्ही असली ही कामां करू नाकात. कामां करतना बरी करून घेयात. हांगासर ऑडमिक्स करा आनी बरो ऑडमिक्स करा असो न्हू. हेजेर पेज मारून डायरेक्ट थंयसून म्हणजे कंप्लीट जावंक जावो. ह्यो जागो कोणाक दवरल्यात तुमी? तितले चुकी लावप तेच्या वयरूच. अरे फाटल्या दिसांनी उलयल्लो मरे हांव. अरे कायदो कितें आसा? तुमी आपा लिपाक कित्याक करतात? अरे फाटल्या दिसांनी ब्रागांच्या बिल्डिंग कडेन खोडल्यात, मातशें घातल्यात थंय. बरें आसा, बरें केल्यात काम, काय म्हणिना हांव. पण प्रॉब्लेम कितें जाला? डांबर पावला सकयल आनी ते बुराक आहात ते वयर पावल्यात. आतां पावसान लोकांचे बोंबो पडटल्यो. ते थंयसरूच तुमी मातशें लक्ष घालात. तो हनुमंत थिएटर आहा पळय तसो असो डांबर आसा आनी अशें डांबर आसा. ते वणकात पळयात, मदीं मुद्दम पळयात कोणूय. कोणाकूय कावन्सिलराक कोणाक जर दिसता इंजिनियर कोण आहा पळय तेणी लक्ष घालचें. अशें न्हू. जेन्ना तुमी डांबर घालतात पळय हेचेर कितले कोड आहा ते हांव दाखयता सद्या पळय. हो पळय ह्यो एक कोड आसा, दुसरो कोड आनी तिसरो कोड आहा. फक्त तुमी वयल्या वयर थुके घालात. शॉर्टकट मारता ही काम करात. ही लायकी आमची शॉर्टकट मारपाची. तितलें हांव सांगता कितें, बेगींतल्या बेगीन तुमी हो मातसो रोड मातसो फोडात आनी हेचेर ऑडमिक्स करात डायरेक्ट. हे थुकी मारूं नाकात. हे कितें रे? अशें डांबर रावता रे केन्ना? हांवें केन्ना पळोवंक ना. हो घावो वाडलेलो भशेन वाडटा. आतां मनीस 500-600 जाले काय ताका घावो जाता आनी तो घावो वाडटा पळय ती परिस्थिती जाल्या रोडाची. मनशाक जाता तें खबर आहा म्हाका. रोडाकूच जावंक लागले. हे बेगींतल्या बेगीन हें काम करचें आनी करून घेवचें. पण अशें न्हू परत रिपीट करता हांव. हे डांबर तुमी काडचें परत आनी बरें करून घेवचें. बरें डांबर हे न्हू हे कॅमिकल म्हाका असं कसलें वापरला देवाक खबर. आमी काय पळोवंक ना ते खंयच्या टायमार कितें करता आमी नको. मदीं रातच्या टायमारूय काम चालू आसता, दिसाच्या टायम काम चालू आसा. तें हांव सांगता बऱ्यांतल्या बऱ्यान हे बरें काम करून घेवचें. आनी हे वयर येता. आतां मनशाक कसो हें जाता पळय, एक फोड कोसान तो फुटपाक पावता पळय ती परिस्थिती जाल्या ही रोडाची. उलोवपाचें न्हू कशें दिसता पण उलोवपाक येता कित्याक वायट दिसता. अरे म्हाका सांगात तुमी हांगा डांबर घातल्यात मरे इतल्याक, हांगा कित्याक रे घालूंक ना? हे 1.5 मिनट कित्याक रे सोडल्यात? तेचेरूय मागता हांव. हे इतले हे दवरूं नाका. हे कोणाक दवरल्यात तुमी? हेचेर घालात जाता इतले बेगीन. हे फोडात आनी परत डांबर घालात जाता इतले बेगीन बेगीन. आनी पावसूय लागीं पावला कित्याक पावस तुमकां सांगून येवचो ना. आनी म्हाकाय खबर आसा पावस येयले काय मागीर ते गटर साफ करूंक वयतात. ते आतांच साफ करात कित्याक पावस केन्ना येतो सांगू शकना. हो एप्रील आतां फुडलो म्हयनो मे केन्ना येतो आमी सांगू शकना. तितल्यान बेगींतल्या बेगीन एक काम करा. थँक्यू. पळय अशें रॉंग सायडीन वयता. पळय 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 फुडें कितें जाता पळय पळय. हे जेंच्यांनी ट्रक बांदलेला आमी फाटल्यानय दाखयला फुडेंय दाखयला खुबदां. हे पळय हे मोटलो काय काय म्हणटा हेजेर कितें हाडून उडयतात? भितर कचरो गार्बेज. हो आतां गार्बेजचो पॉयंट जाल्लो आहा. हांकां आमी सांगपाचें काय म्हणटा तर जायत आहा. आनी हांगासर सामकें इजी एक्सिडंट जावपाक कित्याक हे ज्या हिसपान वयतात न्हू. हो आतां तो आतां सर्वीस रोड आहा, आतां हायवे जाल्लो आहा. गार्बेज रोड गार्बेज वयना ते गार्बेज. पळय कितले लोक येतात पळय. नो एंट्रन्स पळय कितले लोक येतात ते पळय. फुडल्यान ट्रक बी मारीत न्हू. काय